नमस्कार नमस्कार सगळ्याचे पर्यटकांचे लक्ष वेधून आसले आणि डॅम साळावलीचे केन्ना भरता हे आतुरतेन लोक रावपी किंवा पर्यटक रावपी यांचे खातीर खुश खबरी आसा। कारण साळावलीचे डॅम जे आसा ते आयज 5:30 सुमार भरून व्हांवपाक लागले आसा। साळावलीच्या डॅमाचो जलकुंभ जो आसा तो व्हांवपाक लागला आसा आणि नयनरम्य दृश्य जे आसा ह्या पर्यटनाक भितर भरले अशें सोबीतकाय नटले अशें आमचे सांगेचे साळावली डॅम जे आसा ते आयज 5:30 भरलेले आसा आणि पर्यटकांक एक खुश खबर हीच आसा। कारण लोक आणि किंवा पर्यटक गोंय भरचे कानाकोपऱ्यातले पर्यटक हे साळावली डॅम केन्ना भरतले ह्या आतुरतेन रावता, ह्या आशेन रावता आणि ती तेंची खंय तरी आशा ह्या वर्साक जातले बेगीन जाले। कारण गेल्ले वर्साक 7/7/2024 हे तारखेक भरलेले आणि ह्या वर्साक आमी पळयता 25/6/2025 हे तारखेक भरलेले आसा। म्हणटनी जवळ जवळ 12 दीस पयलीं हे डॅम भरून व्हांवले आसा। हेची इतलें आसा कारण ह्या वर्साक जवळ जवळ 32 सुमार मिटर उदक हे डॅमाक आहलें आनी गेल्ल्या वर्साक 30 मिटर सुमार उदक सांचून आहलें। म्हळ्यार ह्या वर्साक स्टोरेज जी आहली ती वाडले कारणान किंवा मान्सून जो आसा तो ह्या वर्साक बेगीन येयल्ले कारणान हो जो डॅम आसा तो ह्या वर्साक 12 दीस पयलीं भरलेलो आसा। म्हणटनी गोंयचे लोक जे आसा ते पळयताले की आनी पर्यटक पळयताले की केन्ना साळावलीचे डॅम भरतले आनी नयनरम्य दृश्य जें आसा किंवा ह्या वाठारांतले जे सुंदरकाय आसा सकयल जे बॉटनिकल गार्डन आसा हेजे दुहेरी संगम जर आमकां घेवपाक जाय जाल्यार कशे पद्दतीन आसतलो हे पळोवन पर्यटक येताले। पूण सगळ्यांक आयज खुश खबर इतलीच आसा की आयज 5:30 सुमार हे डॅम भरून व्हांवपाक लागले आसा। पर्यटकय येयल्ले आसा जे आवटसायडर आसा महाराष्ट्राचे कर्नाटकाचे पर्यटक हांगा पावल्ले आसा। आनीक आमकां फाल्यांच्यान हे डॅम जे आसा ते फाटल्यान तुमी पळयता कशे पद्दतीन जे उदकाचो जो लोट आसा किंवा उदकाचो जो स्टोरेज जी आसा ती भरोन मडक्यांतल्यान व्हांवता। आमकां जेई जो आसा स्वप्नील दिवकर किंवा बाकीचो कल्पीत जे आसा तेवूय हांगा आसा प्रेजेंट आसा आणि तेंच्यान सांगलें आसा गेल्ल्या वर्साच्या अंदू स्टोरेज जेन्ना चड आसली हेजे कारणान डॅम जे आसा ते आयज अंदू भरलेले आसा, बेगीन भरलेले आसा। म्हणटनी हीच की गोंयच्या कानाकोपऱ्याचे पर्यटकांनी लोकांनी डॅमाचो ह्या नयनरम्य दृश्याचो आनंद घेवपा खातीर साळावली डॅमार नक्कीच येवचें। येता आसतना काळजीपूर्वक येवचें अशेंय हांगा जेई जो आसा तेंच्यांनी सांगलें आसा।